मुखेल वळ। हो म्हजो पूत खेरीत अपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजें दादूसपण। नियाळा कादार। आमी देवाचीं अपुरबायेचीं भुरगीं। आमचो दर एकल्याचो तो खेरीत भाशेन मोग करता। जिविताच्या दर एका पावलाचेर देव आपली नदर आमचेर दवरून आसा। आमी गोळे हें विसरतांव आनी आमच्या राटावळींनी चेपतांव आनी बुडटांव। देवाचो उगडास करून गोठाय घेवचे बदलेक उचांबळ जावन भोंवतांव। पयल्या वाचपांत आब्रामाक सगळें सोडून आपल्या मार्गार चलोंक आपयता। ताचें नांव सगळ्या संवसाराचेर आशिर्वाद घालूंक आनी आशिर्वाद मागूंक वापुट्टलो आनी व्हड संस्थेचो तूं बापूय जातलो म्हूण बासावणी कोत्ता। देवाचें आयकून आब्राम तशेंच कोत्ता आनी आयज तशेंच घडलोलें आमी पळयतांव। जेजूचें शूभ वर्तमान आमी वाचून त्या प्रमाणें आमचें जिवीत जियेल्यार अपुरबायेचो आमचो देव आमचें नव्यान रुपांतर कोत्तलो। देवाक मानवलोलीं जावंक ताची येवजण मांडून ताच्या उतरा प्रमाणें दुसऱ्याची सेवा केल्यार देव आमचे ताय दादोस जातलो आनी आमकां आपलो वावर करूंक आशिर्वादान आनी जाणवायेन भरतलो। कोलकाताची सांत तेरेजा देवाक मानवलोली जावंक आपले वण्टींतली भायर सरून पिडेस्तांची गरिबांची सेवा करूंक फुडें सरली। म्हजो थाराव। देवाक दादोस करूंक दर दिसाक सकाळच्या मागण्यांत ताची येवजण मांडून दुसऱ्यांची सेवा करूंक वावुरतलें।